तर फ्रेंड्स आज मकर संक्रांती तुमकां सगळ्यांक मकर संक्रांतीची उलोवणीक परबी केले आनी आतां हांव दिसलो लायट मेकअप करता कित्याक भायर सरपाचो टायम जालो ऑलरेडी सरिता भायर सरले त्यामुळे आमगे लेट पर्यंत चालू आसता तो तिजो फुल लूक दाखयता। हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल, हांव सोनिया। तर फ्रेंड्स आज मकर संक्रांती तुमकां सगळ्यांक मकर संक्रांतीची उलोवणीक परबी। आज असो दीस ज्या दिसा एकमेकाक तिळगूळ वाडटा वा घरान तिळाचे लाडू करता, एकामेकाक दिता तिळगूळ घ्या गोड बोला अशें म्हणटा। सो हो वायब आसा असोच आनी हळदी कुकूम आयच्यान स्टार्ट जातात। सो फ्रेंड्स आयज अंकिताचो फर्स्ट हळदी कुकूम आनी आमी वचपाचे आसा। हांव म्हजी माय सरिता धाकटे बाय आमी सगळीं वचपाचे आसा। सो तुमकां दाखयतलें हांव। आनी आयज म्हजी जावूय हळदी कुकूम करता। एक्चुअली आमी वांगडाच बी करता सगळीं जाणां, बट हांवें प्लॅन करूना कित्याक अंकितागेर वचपाक जाय म्हणून। सो ती करतली, तिकाय मातशें हांव हेल्प करतलें रेडी जावपाक, हांव रेडी जातलें आनी मागीर तुमकां हांव दाखयतलें अंकितागेर आमचो हळदी कुकूम म्हळ्यार अंकिताक दाखयतलें स्पेशली। ओके चलात तर स्टे ट्यून, मेळया। फ्रेंड्स आफ्टरनून जाली आनी हांव रेडी जालें। साडी सिंपल साडी न्हेसला ब्लॅक कलरान आनी मातशें हेअर स्ट्रेटनिंग केलें, अपरणान केलें आनी आतां हांव दिसलो लायट मेकअप करता कित्याक भायर सरपाचो टायम जालो ऑलरेडी सरिता भायर सरले थंयच्यान। चला
फ्रेंड्स हांव रेडी जाल्लें आसा असो म्हाजो फूल लूक बारीकसो मेकअप केला तो तुमी पळयला आसतलो सो आतां आमी भायर सरता आनी फुडलें मागीर तुमकां फुडें दाखयता दिसतलें चला सो फ्रेंड्स आमी पावली अंकितागेर आनी अंकितान सगळी अशी तयारी करून दवरला तेजी फस्टच न्हू म्हणून तेणें अशी बुडकुले वाडटले आनी वळी दिता ते सो सगळे तेणें चणे तिळगूळ सगळे रेडी दवरला ऑलमोस्ट स्टार्ट जालो तेंचो आमी पावता म्हळ्यार खूब लोक येवन गेल्ली आनी आमचे किर्ती तेका हेल्प करताले सो तेणें आमच्या कपलाक बीन सगळे लावपाक स्टार्ट केले मागीर आमी रोखडीच येयली की भाभी आयज हळदी कुकूम करता आनी कडकडीन तिका मातशें हांव न्हेसपाक हेल्प करून गेलें पूण फायनल लूक दाखोवंक ना कित्याक आमकां अंकितागेर वचपाचें आसलें सो एक आतां येयलें हांव येवन आतां येयलें सो आतां सुद्दां म्हळ्यार आमगेर लेट पर्यंत चालू आसता हो पळय तुजो फूल लूक दाखयता सो फ्रेंड्स असो आयचो मकर संक्रांतीचो दीस गेलो फूल डे आनी मागीर जावेचो हळदी कुकूम जालो आनी आतां रातची 10 10:30 जायत येयल्या सो हो ब्लॉग हांगाच एंड करता बाय